all the supporters of Churchill Brothers football team who gathered in large numbers for yesterday's match. Request everyone to keep the red machine in your prayers to be the champions club of India. Thank you. म्हजे चोडा मोगाचे गोंयकार भाव हांव चर्चा जाले भाव आनी म्हजी फामील चर्चिल ब्रदर्स तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हांवें तुका उलो मारलो फुटबॉलाक लागून म्हणजे गेमीक लागून आनी तुमी म्हाका इतलो आदार दिलो इतलो लोक सारको पॅक केन्ना लोक जाल ना ते भाशेन तुमी येयले आनी म्हगेले फुटबॉल गेमीक तुमी आदार दिलो देवान आमकां अजूनय चान्स दवरला चॅम्पियन जावपाक मागतलो तुमकोडे हांव आनीक पावटी जेन्ना आतां गेम आमची 6 तारखेर घेवतली तुमी सगळे मागात देवा कडेन कित्याक समेसाचें मागणें देवाक पावता आनी देव जरूर आमकां पावतलो म्हाका तुका नांव सायबी माय वालाकार आनी जेजू सायबीन तुमचे लोकांच्या मागण्यांनी आयकोन आमची टीम मुखार पावयल्या करून हांयसर वचपाक मागता आनी तुमकां हांव सगळ्यांक गोंयच्या भाव भयणांक काळजांतल्यान म्हजी फामिलीच्या नांवान चर्चिल ब्रदर्साच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक इतले तेंक्यांनी तुमी येयले काल म्हाका हेल्प करपाक हांव तुजो सदांच आभारी आनी सदांच आभारी आसतलो सदांच गोंयकारांनी तुमी म्हाका खंयचेय मळार जावं पॉलिटिकल मळार जावं फुटबॉल मळार सदांच तुमी म्हाका तेंको दिला 2 फावटी तुमी म्हाका MP करून धाडलो आसा म्हज्यान इसरावपाक जावचें ना आनी गोंयकार भावाक हांव कोणाकूच केन्नाच करपाचो ना आनी सदांच तुमकां म्हजो सपोर्ट आसतलो आनी हांव मागता देवाच्या लागीं जे तुमी कोण येयले तेंकां सगळे फामिलीक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी 6 तारखेर मागात म्हणून मागता की म्हजी टीम ज्या दिसाक जिखली जाल्यार ड्रॉ पासून जालें जाल्यार आमी चान्स आहा आमकां आयसर वचपाक देव बरें करूं सगळे गोंयकार म्हजे भाव भयणांक देव बरो काळजांतल्यान म्हज्या फामिलीच्या नांवान चर्चिल ब्रदर्साच्या नांवान काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा Jeremiah would like to thank all the supporters of Churchill Brothers football team who gathered in large numbers for yesterday's match. Request everyone to keep the red machine in your prayers to be the champions club of India. Thank you. म्हजे चोडा मोगाचे गोंयकार भाव हांव चर्चा जाले भाव आनी म्हजी फामील चर्चिल ब्रदर्स तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हांवें तुका उलो मारलो फुटबॉलाक लागून म्हणजे गेमीक लागून आनी तुमी म्हाका इतलो आदार दिलो इतलो लोक सारको पॅक केन्ना लोक जाल ना ते भाशेन तुमी येयले आनी म्हगेले फुटबॉल गेमीक तुमी आदार दिलो देवान आमकां अजूनय चान्स दवरला चॅम्पियन जावपाक मागतलो तुमकोडे हांव आनीक पावटी जेन्ना आतां गेम आमची 6 तारखेर घेवतली तुमी सगळे मागात देवा कडेन कित्याक समेसाचें मागणें देवाक पावता आनी देव जरूर आमकां पावतलो म्हाका तुका नांव सायबी माय वालाकार आनी जेजू सायबीन तुमचे लोकांच्या मागण्यांनी आयकोन आमची टीम मुखार पावयल्या करून हांयसर वचपाक मागता आनी तुमकां हांव सगळ्यांक गोंयच्या भाव भयणांक काळजांतल्यान म्हजी फामिलीच्या नांवान चर्चिल ब्रदर्साच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक इतले तेंक्यांनी तुमी येयले काल म्हाका हेल्प करपाक हांव तुजो सदांच आभारी आनी सदांच आभारी आसतलो सदांच गोंयकारांनी तुमी म्हाका खंयचेय मळार जावं पॉलिटिकल मळार जावं फुटबॉल मळार
सदांच तुमी म्हाका तेंको दितात 2 फावटी तुमी म्हाका MP करून धाडिल्लो आसा. म्हज्यान इसरावपाक जावचें ना आनी गोंयकार भावांक हांव कोणाकूच केन्नाच विसरपाचो ना आनी सदांच तुमकां म्हजो सपोर्ट आसतलो. आनी हांव मागतां देवाच्या लागीं जे तुमी कोण येयले तांकां सगळे फॅमिलीक कालदांताना देव बरें करूं म्हणटा आनी 6 तारखेर मागात म्हणून मागतां की म्हजी टीम ज्या दिसाक जिखली जाल्यार ड्रॉ पासून जालें जाल्यार आमी चान्स आमकां आयसर वचपाक. देव बरो करूं सगळे गोंयकार म्हजे बाबणाक देव बरो कालदांतान म्हज्या फॅमिलीच्या नांवान केशबाच्या नांवान कालदांतान देव बरो करूं.